क्रिस्त ते म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां समेस्तांक स्वागत प्राजीत कालाच्या पयल्या आयताराच्या नियाळाक. आमकां आसा वांजेल आज नियाळाक लुकाचो वांजेल 4थो अध्यायी पयल्या वळींतावन 13वी वळ म्हणसर. हांगासर जेजू अरण्यांत मरुभुमींत आसा. 40 दीस थंयसर उपास करन मागणे करन आसा. आनी त्या वेळार जेजूक तेंते सवां हाडूंक थंयसर सैतान येता. आनी थंयसर जेजूक थोड्यो संगती विशेश तरान तेंते सवांच्यो सांगता. कित्याक जेजू भुकेल्लो आनी जेजू संवसारांतावन पयस आसुल्लो, अरण्यांत आसुल्लो. आनी थंयसर जेजूक तान भूक आशिल्ली, मात्र न्ही ही तेंते सवां ताका जायत्या रितीन दोसतात. पूण जाल्यारय जेजू हर एका तेंते सवाक पवित्र पुस्तकाच्या वळींतावन सांगोन त्या स्पिरितान तो देंवसाराक धांवडायता. पूण देंवसार 3 फावटी जेजूक तेंते सवांत घालन ताणें फोडाशें करूंक प्रयत्न करता. पूण त्या देंवसाराक कांयच करूंक जायना. कित्याक जेजू पवित्र आत्म्यान भरिल्लो. पळय, आमी ह्या पुस्तकांत लुकाच्या 4थ्या अध्यायांत पयल्या वळींत अशें वाचता, जेजू पवित्र आत्म्यान भरोन योर्दान न्हंय तडीतावन फाटीं परतल्ल्या परा त्याच आत्म्याच्या प्रेरणाकाल अरण्याक गेलो. आनी थंय तो 40 दीस पर्यंत आशिल्ल्या वेळार जेवसार ताका नडीत आसलो. तळ आमी कितें चिंतूंक जाय मोगळ बाबीन, आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी चिंता हांव अशकत आसतना देंवसार म्हाका तेंते सवां हाडटा म्हणून. ना, तें सारकें न्ही. कित्याक देंवसार आमकां तेंते सवां हाडटा केदळा आमी स्पिरितान बरोवन आशिल्ल्या वेळार. सारकें तर आतां ग्रेस्त मनशाच्या घरा एक सोर रिगता, दुबळ्याच्या घरा सोर रिगना. कित्याक दुबळ्याच्या घरा कांय ना थंय सोरूंक. त्या देखून सोर दुबळ्याच्या घरा वचोन सोरूंक कांय आशेना. ताणें पळोवचें खंय ग्रेस्त मनशाच्या घरा रिगोड कांय मेळटा जाल्यार भांगर, बोदीक, पयशे, नग कितें मेळटा जाल्यार सोडूंक प्रयत्न करता. त्याच प्रमाणे जेवसार आमच्या जिवितांत आमकां तेंते सवां हाडटा केदळा आमी पवित्र आत्म्यान बरोवन स्पिरिताच्या बोळान आशिल्ल्या वेळार आमकां तेंते सवां हाडटा. तें आमी मोतीन दवरूंक जाय. कित्याक एखाद्या वेळा आमी अस्कत आसां, आमकां तेंते सवां हाडन आमी फोडाशें करन देंवसाराक मेळचें कांय ना. केदळा आमी स्पिरितांत घट आसां. त्याच देखून आमी पळयता सांता भक्ताच्या जिवितांत तांकां कठीण तराची तेंते सवां आशिल्लीं. जायत्या सांता भक्तांच्या जिवितांत आमी वाचलें तर आमकां कळोन येता की तांच्या जिवितांत आशिल्लीं ती तेंते सवां विशेश तराची तेंते सवां. आनी तशेंच हांगासर जेजूक नाडूंक देंवसार प्रयत्न करता, पूण ताच्यान कांय करूंक जायना. आतां आमी ही तेंते सवां कसलीं म्हणलें आमी एक नदर घालून पळयल्यार आमकां कळटा की जेजूक पयलें तेंते सवां देंवसार कशें हाडटा. तोवळ देंवसारान जेजूक सांगलें, जर तूं देवाचो पूत तर फातर उंडो जावं म्हणून फर्माय म्हणून. पळया, फातर उंडो जावन फर्माय. कित्याक? पळय, जेजूच्या जिवितांत ताणें परगट जिणयेंत जायतीं अजापां केल्यान. ताणें एक फावटी 5000 लोकांक अरण्यांत ददोशी जेवण दिलें आनी एक फावटी 4000 लोकांक अरण्यांत ददोशी केलें. आनी थंयसर आमकां एवांजलिस्तांनी सांगचे प्रमाणे बायलांक, तांच्या बायलांक आनी भुरग्यांक सोडून एक फावटी 5000 एक फावटी 4000 म्हणटस समालेख पळोवंक गेल्यार एक फावटी कांय 10,000 12,000 लोक आसलो जावंक पुरो. अरण्यांत तांकां जर तर जेजून उंडो दिलो, तांची भूक ताणें थांबयली, जेजूक खंडीत जावन छाती आशिल्ली त्या अरण्यांत आशिल्ल्या पात्रांक फर्मावन थंयसर ते उंडे जायशें करूंक. पूण जेवसारान कित्याक जेजूक हें तेंते सवां हाडलें हाचो अर्थ आमी समजूंक तर मोगळ भाव भयणीनो, सुलाबायेची वाट सोद तुज्या जिवितांत म्हणटा देंवसार. सुलाबायेची वाट. जेजू कितें म्हणटा, अशीर वाटेन चल. जेवसार सांगता
रुंद आशिल्ल्या वाटेन चल, सुलाभ आशिल्ल्या वाटेन चल. तर आतां आमची सुलाभायची वाट कशी? आमच्या जिवितांत आमकां सुलाभायन पयशे मेळोंक जाय, आमकां कश्ट काडूंक नाका. आमी थोडे फावटी परिक्षा बरयता आसतना कॉपी काडून आमचे रिजल्ट बरे अशें प्रयत्न करया. सुलाभायन आमचें काम करूंक प्रयत्न करया, कश्ट काडूंक नाकात. पूण जेजू कितें म्हणटा ह्या संवसाराच्या तेंते सवाक? जेजू ताका जबाब दिता आनी म्हणटा, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र जियेना. बघा बाबरान, आमी समजून घेवंक जाय, आमच्या जिवितांत आमी कश्टी जिणी जियेल्यार मात्र आमच्या जिवितांत यशस्वी मेळटा खंडीत. आतां जेजूचें सगळें जिवीत कश्टी जिवीत ताका अजापांनी फामाद जावं येता आसलें. पूण ती वाट जेजून सोजूना, जेजून सोदली ती वाट कुर्साची. आतां दुसरें तेंते सांग, जेजूक एका उबार जाग्यार देंवसार व्हरता आनी थंयसर सांगता, ह्या संवसाराचो अधिकार आनी ताचो वैभव हांव तुका दिता, कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला आनी म्हाका खोशी आसा तांकां हांवें तो दिवयेत. तूं म्हाका नमस्कार करशी तर. पळया, देंवसाराक नमस्कार करचें भोव सुलाभ. आनी आमच्या जिवितांत जायते संदर्भ आसात. ह्या संवसाराची दौलताय, ह्या संवसाराची ग्रेस्तकाय, ह्या संवसाराचें बरेपण, नांव फामाद जावची आशा, हे सगळें आमकां मेळोंक साध्य आसा. पूण कशें? कश्टी जिणे मुखांतर जर तर तुका ग्रेस्तकाय मेळटा, तूं जायते काम करताय, वावर करताय, बरें. देवान जेजून आमकां कितें सांगलां, जर तर तुका 5 तालंतां दिल्यार ती 10 कर, 10 तालंतां दिल्यार 20 कर. तुजें तालंत पुर्ण दवर नाका. जेजू ग्रेस्तकाय विरोध ना, नांव जोडच्या विरोधी ना. पूण आमी समजून घेवंक जाय, ग्रेस्तकाय, नांव, पदवी, दौलत ह्या संवसाराची देव जावंक नजो. सगळें आमकां जाय, बरेपण आमकां जाय. पूण तें जर तर आमी स्विकार केलें, तसो आमकां देव म्हूण समजता. आतां पळय तर थोडे फावटी मनीस कितें चिंतात, आमच्या जिवितांत आमकां मस्त पयशे आसोंक जाय, पयशांनी आमी कितेंय करयेत, पयशे आसल्यार खालेंय करयेत म्हणून. एक फावटी एकल्यान म्हाका सांगलें उडास आसा, पळय जेजून कितें सांगलां, बावार्थ आसल्यार गुडे जाल्यार आमी गुड्याक सांगून ताका गुड्याक थंय थावन वच म्हूण सांगून दर्यांत वचोन पोट म्हळ्यार बावार्था कालाम जाता म्हणून. आनी एकलो मनीस कितें म्हणलो, जेजून सांगलें पयशे आसल्यार रुखाकी वच म्हूण येत, गुड्याकी वच म्हूण येता आनी ते येतात बावार्थ आसल्यार. पूण हो मनीस कितें घेता, आजकाल आमच्या हातांत पयशे आसल्यार सगळ्याकी आमी मूव करयेत, सगळ्याकी आमी वच म्हूण येता आनी येता म्हणून. तें सारकें. पूण पयशांचें बळ आमचे कडेन आसा म्हणून आमी तेंच देव म्हूण समजोवचें न्हय. देवान आमकां जर तर ग्रेस्तकाय दिल्या, ते हेरांच्या साखरे खातीर, हेरांच्या सेवे खातीर, आनी पयशे आमच्या जिवितांत देव जावंक नजो. त्या देखून जेजू कितें म्हणटा, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर आनी ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. पयशांची सेवा करनाका, तुज्या नांवाची सेवा करनाका, तुज्या दौलतायेची सेवा करनाका. ह्यो सगळ्यो संवसारी वस्तू आमी देव जावन आमच्या काळजांत केंद्रीत करूंक नजो. तेंच जेजू सांगता. बऱ्यो संगती आमी उपयोग करूंक जाय आनी ताचो फायदोय आमी जोडूंक जाय, आमी संतोशान जियोंक प्रयत्न करूंक जाय. पूण ह्या प्राजिताच्या काळार आमी मोती काडूंक जाय, आमचो देव कोण म्हणलें तें आमी आमच्या मोतींत खात्री करूंक जाय. उपरांत तिसरें तेंते सांग, उपरांत देंवसरान जेजूक जेरुसलेमाक व्हेलो आनी देवळाच्या शिखराचेर उबो कर म्हळें, जर तूं देवास पोत तर हांगा थावन सकला उडी मार, कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, तुका शाबीत राखच्याक तो आपल्या दुतांक ताकीद दितलो आनी तुजो पाय पत्राक आदळनाशे ते तुका आपल्या हातांनी उखलून धरतले. पण जेजूक आपल्या जिवितांत जायते संदर्भ आशिल्ले फामाद जावंक. जेजूक गरज आशिल्ली की गालिलेया थावन जेरुसलेमाक पांय वाटेन सोलोन हर एका हळ्ळेक वचोन थंयसर दुबळ्या धाकट्यांची साखरी आनी
थोंट्यांक पाय, कुर्ड्यांक दोळे, दिश्ट आनी तशेंच जायत्या खोडकारांक ताणें गूण केले आनी हर एका रितीन हर एका दुबळ्या धाकट्यांक तो पावलो. पाय वाटेन सोलोन तितली लांब वाट धरून तो जेरुसलेमाक आयलो. तें गरज आसलें की जेव सारकें तें सांगता, तूं कित्याक हर एका हळ्ळेक येताय, हर एका लोकांक कित्याक मेळटाय, तुवें इतलेंत केल्यार पुरो. हर एक फावटीन देवळाच्या शिखराक चड आनी थंय तर उडी मार. तूं देवाचो पूत न्ही, तुका कांय जायना. त्या दाडा लोक कितें म्हणटा, अळे थंयसर एकलो भोवच महान व्यक्ती आसा, जेजू म्हणलो, तो शिखराक चडता, टेंपलाच्या शिखराक, टेंपलाच्या त्या उंच जाग्याक चडता आनी उडटा आनी ताका कांय जायना. तो वळ जायतो लोक कुडसतलो, हर एक फावटीन तुका पळोवंक लोक येतलो आनी थंयसर तुका अजापांक येत. कित्याक तूं हर एका हळ्ळेक येताय अजापा करूंक? पळय, हें सुलाबायेचें काम. पूण जेजू कसली जबाब दिता, ही जबाब भोवच गरजेची आमकां समजता. पवित्र पुस्तकी म्हणा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका. अशें हर एक तरान जेजूक ताळण जातस देंवसार थोड्या काळाक ताका सोडून गेलो. मग भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमकां जायतीं तेंतेसांवां येतात आनी ही तेंतेसांवां कठिनायेची. थोडे फावटी आळसायेचे तेंतेसांव, हेरां विशीं खबरो करचे तेंतेसांव, हेरांचें नांव पाड करचें तेंतेसांव, हेरांचेर मोसोर करचें तेंतेसांव जावंक पुरो अश्लील संगती पळोवचे तेंतेसांव, वेळ पाड करचे तेंतेसांव, कामांत आळसाय करचें तेंतेसांव. अशें म्हणटस आमच्या जिवितांत तेंतेसांवां उणी जाल्लीं नात. पूण आमी मागण्याच्या बोळान आनी देवाच्या शब्दाच्या बोळान आमी प्रयत्न करूंक जाय. ह्या प्रायश्चित्ताच्या काळार जेजूच्या जिवंतपणाच्या त्या महान फेस्ताक आमी तयार करता आसतना मोगाळ बाबरानो, आमच्या काळजांत आनी मनांत आमी तें सत जियोंक जाय. जेजूच्या कश्टांचें जिवीत, जेजून खुरीस व्होंवन व्हेल्लें जिवीत, जेजून कश्ट काडन जेरुसलेमाक वचून खुर्सार मेल्लें तें जिवीत, तो वळ आमच्या जिवितांत खंडीत जावन ती आंतरीक घटाय मेळटा मागण्या मुखांत. हांवें हाचे पयलें सांगिल्ले प्रमाणे मागणे जर तर आमी हर एक दीस जबाबदारेन तें मुळें तर तें अनुभव केलें तर आमच्या काळजाच्या गुड्यांत खंडीत जावन आमकां तें भावार्थाचें बोळ मेळटा आनी आमी खंयच्याकच भियेनाव. देंवसाराच्या कसल्या तेंतेसांवां की आमी भियेनाव. बगार देंवसाराक ताच्या जाग्यार दवरूंक आमकां त्राण आनी बोळ मेळटा तें खंडीत. त्या देखून मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या पयल्या आयतारा आमी मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आसतना प्रत्येक सावन आमी मागया आमकां बोळ आनी त्राण मेळोंक मागण्या मुखांत्र आनी देवाच्या शब्दा मुखांत्र. आनी अशें जेजून ते 40 दीस त्या अरण्यांत जियोवन आत्मीक घटाय जोडून त्या देंवसाराक ताणें पाडाव केलो गी, तशेंच आमी हे 40 दीस जाता तितल्या प्रयत्नान आमी आमचे आत्मीक घटाय उर्जीत करूंक प्रयत्न करया. आनी तशेंच आमच्या जिवितांत थोडे शेगूण आमी कार्यगत करूंक, ते शेगूण आमी पाडूंक मोरये मायेचें बेसांव मागया. आनी खंडीत जावन तोच स्पिरीट, जेजूक आदार दिल्लो तो स्पिरीट, देवाचो स्पिरीट आमकांय आदार दितलो आनी आमी संतोश भरीत काळजान पास्कांच्या फेस्ताक ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आयते जातलें हांव तें फेस्त आचारसूंक. ह्या कृपे खातीर आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन.